मुखेल वोळ ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो. नियाळाक आदार. आयज आमी बागयोन फावोस्तिनाचो उगडास कोत्ता. जायत्या दर्शनांनी जेजू बागयोन फावोस्तिना लागीं उलयलो. ह्या सगळ्या आपल्या पुस्तकार तिणें बरोवन दवरला. डायरी ऑफ सेंट फावोस्तिना. जेजूची काकलूत सगळ्या संवसाराक पावोवंक ती जाली एक विचून काडलेली हातियार. तिका सांताचो मान मेळ्ळ्या उपरांत जेजूच्या काकलुतीचें फेस्त पाप सायबान सगळ्या संवसाराक पास्कांच्या उपरांत आयताराक परगटलें. जेजूची काकलूत सैतानाची पदवी मोडून उडयता. ही काकलूत मनशांक परगटूंक जेजून हे उपाय बागयोन फावोस्तिनांक कळीत केले. पयलो, काकलुतसार जेजूचो रूपकार चित्रावन कूड आनी रोगोत एक कुणा. दुसरो, काकलुतीचो तेर्स. तिसरो, काकलुतसार जेजूचें फेस्त नोवेना. चवथो, 3 होरांचेर काकलुतीचो तेर्स. आयच्या पयल्या वाचपान सैतानान देवाची परवानगी घेतली आनी जॉबाचेर जायते आटे विटे धाडले. पूण जॉबान देवाचेर शीण करूंक ना आनी हाकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपान सैतानान देवाची परवानगी घेतली आनी जॉबाचेर जायते आटे विटे धाडले. पूण जॉबान देवाचेर शीण करूंक ना आनी हाकाच लागून देवान जॉबाच्या नव्या बेसाचेर आदले परस अदीक आशिर्वाद घातलो, आदले परस अदीक गिरेस्तकाय, भलायकी तशेंच सोबीत भुरगें दिलें. हें आयकोता. शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा जेजूच्या नांवांक देंवचार पर्यान काल्ती जालेत. जेजू बापाक दिनवासता, कित्याक ह्यो वस्तू ताणें जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो पूण सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो. बागयोन फावोस्तिनान आनी जॉब देवाक चिटकून रावलीं देखून आपले गूट उक्ते केले. म्हजो ताराव. जेजूच्या काकलुतीच्या देवसांव विस्तारूंक हांव वावुरतलों.